प्रेज लॉर्ड हालेलुया तुमकां सगळ्यांक देवाची उतरांनी आळ करूंक स्वागत करता. निर्गमन पुस्तक चॅप्टर 34, 29 आनी 30 आमी पळयल्यार वाचल्यार कळटा. निर्गमन पुस्तक चॅप्टर 34, 29 आनी 30. मोइजे सोल्ल्या शासनाचो फाळयो हातीक घेवन सिनाय पर्वता वयलो साकला देंवताना सर्वेस्परा कडेन उलयल्ले वरवीं ताच्या मुखामळाची खात परजळटाली म्हूण तो नेणा आसलो. आरोनान आनी सकट इस्रायेलांनी मोइजेच्या मुखामळाची खात परजळटाली तें पळयलें आनी ताचे लागीं वचूंक तांकां भिरांत दिसली. आमकां कळीत जाता की हांगासर मोइजे थंयसर फाळयो हाडून आयलो आनी देवा लागीं तो उलोवन आयलो आनी देवा लागीं उलयल्ले वरवीं थंयसर देवा थावन ताणें थंयसर फाळयो घेवन आज्ञा घेवन तो सकयल आयलो आनी सकयल देंवता आसतना मोइजेचें मुखामळ परजळीत जावन आसलें पूण मोइजे गुंतना. कित्याक मोइजेचें मुखामळ परजळीत जातालें? कित्याक म्हळ्यार मोइजे थंयसर देवा लागीं उलोवन आयलो. देखून आमी कोणा लागीं उलयचें? देवा लागीं उलयचें. मनशा लागीं उलयल्यार खंडीत आमची तोंडां आमची मुखामळां थंयसर काळीं जातात. जागृत करया आमी आमचें तोंडां जायते फावटी आमी सांबाळचें पडटा. आमी मनशा लागीं उलयतना आमचें जिवीत काळें जाता. थोड्यां लागीं उलोवंकूच नजो. कित्याक म्हळ्यार आमी कंपेर करता ही सकट मिनिस्ट्रींत आसात न्ही गी, ही सकट प्रेयरांत आसात न्ही गी, उलयना जाल्यार बेजार करतात न्ही गी, कितेंय चिंतून दीत बेजार केल्यार कितेंय चिंतून दीत तें कितेंय म्हणून तकलेक काणगे नाकात. जर तर तुमी उलयतात जाल्यार तुमचीं तोंडां एका काळ्या केंडा बरी जावंक पुरो. तर कोणा कडेन आमी उलयचें? पवित्र प्रेरण दितेल्यां कडेन उलयचें. तर कोणीय समानान गे तें म्हाका गुर्तना. कोण समा आसात कोण सारकी नात आमकां गुर्तना. सकट मनशांच जावन आसात. मनशांचें सैंबीक रितीचें आसताच. तर कित्याक हांवें उलयचें? दोगां उलोवन सुवार्ता परगट करूंक येतात गी, देमसार धांवणोवंक येतात गी, एका घरा मागण्याक येतात गी, तें एका गांवाक वचून थंयसर आत्मीक रितीर करूंक येतात गी. उलयनाका म्हणना पूण दुसऱ्या संवसाराची उतरां तांची खबरांची खबर आमी उलोवन आमची जिवीत काळें जाता. तें नवें करूंक नितळ करूंक आमकां उज्या घालचें पडटा. थंयसर उतराच्या उज्याक आमी पडचें पडटा. मागीर मस्त कश्ट जाता आनी थंयसर तापडूंची मेळना जाल्यार आमकां सारकी शेप मेळना. देवान दिल्ली ती शेप आमी सांबाळ्या. शेप आवट जावचें नाका. हें एक उतरां नियाळ करचें, एक उतरांचें एक उजो म्हणून आमी चिंत्या आनी एक रिशेप आमकां येता म्हणून आमी चिंत्या. देखूनच आमी इल्लो त्याग करन बसया. आमी उलोवन येयलें त्याग करन आमी बसया. कोणाय लागीं नाका. बगर हीं उतरां आयकत आसतना एक नोटबूक पेन काण घेवन आमी बसया. कश्ट जाता गी, कश्ट जाल्यार कितेंच परवाना. येस, आमी अशें देवाची उतरां नियाळ करता आसतना खंडीत आमकां जेजू क्रिस्ताची शेप येता. आनी ती शेप आमकां कितें करता म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचो उजवाड आमचें तें येवचें बरी करता. आमचें जिवीत उजवाड जायचें. ही उतरां नियाळ करता आसतना आमचें जिवीत उजवाडीत जायचें, परजळीत जायचें, उजवाड आमी जायचें. तोच उद्देश बापाचो जावन आसा. तें एक्सपेक्टेशन बापाचो जावन आसा. देवाचो उद्देश तसो जावन आसा. आमची जिवीत उजवाड जायचें. आमी सर्वां उजवाड जायचें म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. मोइजेचें तोंड परजळीत जावचें तें महिमा, देवाची महिमा आरोनाक आनी थंयसर आसल्या इस्रायल लोकांक पळयत आसतना थंयसर तांकां भिरांत दिसली म्हणून आसा. समथींग अनयुज्युअल ताच्या तोंडार ताच्या मुखामळार पळोवंक ताका जालें. तांकां तें बेन दिसलें ताच्या लागीं वचूंक तांकां बेन दिसलें. पूण भावा भयणीनो, आमी देवाची उतरां नियाळ करन गेल्या उपरांत खंयच्याय रितेरेक वचूंक पुरो, खंयच्याय प्रेयराक वचूंक पुरो, ताच्या उपरांत आमचें जिवीत आमच्या जिविता मुखांत्र देवाची महिमा, देवाचो परजळ आमच्या मुखांत्र भायर येचें. तोंडार न्ही, आमच्या तोंडांतावन भायर येचें न्ही. पोरनो सोलो एक सावळी मात्र जावन आसा. आमच्या जिवितान कितें येचें म्हळ्यार आमच्या जिविता मुखांत्र तें भायर येचें. इट शूड कम
फ्रॉम माय लायफ विदीन म्हज्या भितर थावन तें येचें म्हज्या भितर थावन ती महिमा येवन जण पयस धांवचें न्ही बगर जण आनी लागीं येचें लागीं येवन इसारीचें तूं वेताना असो नातलय अशें नातलें व्हडलो एक तूं पिवडो जावन आसलय आतां वचून आयल्या उपरांत तूं पिवणें सोडलें मात्र न्ही पिवणें सोडलें मात्र न्ही तें एक व्हडलें एक अद्भुत न्ही तूं थंयसर पिवणाचें थंयसर सहवास तूं सोडलय तो सर्कल तूं सोडलाय तें मात्र न्ही तें एक कितें एक काळो बूक काणयोन येताय कालें तें बायबल तें काणयोन तूं वाचताय तूं केदाळ इस्कालाक एक नोटबूक पेन काणयोन गेल्लो मनीस न्ही आतां पळयल्यार एक बॅग घालन एक नोटबूक पेन घालन इतलें एक बायबल इतलो मोठो काण घेवन आतां बॅग काणयोन वेतेत आसाय बरयत येत आसाय वेताय येताय वेताय येताय कितें जालां तुका मात्र न्ही पयलें तूं आसतना केदाळय दुखान आसतलें बेजारांत आसतलें तिंतू उतरां बेजाराचीं उतरां येतालीं तांच्यांची चाडयो तूं सांगून आसलें तोंड उकोडल्यार पुरो थंयसर पोस्ट्यो उतरां आसलीं आज तुज्या तोंडांत येवचीं उतरां आयकाचें म्हणून म्हाका बगून आसा तुज्या सांगातात रावाचें म्हणून म्हाका बगून आसा म्हाकाय कितें गे आमी सुकतांव आमी कितें गे पाड करना आसा आमकां भोगता कितें हें सिक्रेट तूं खंय चेंज जालें खंय गेल्लें आमकांय सांगून दिताय गे म्हणून अशें जेजू क्रिस्ताची महिमा आमच्या मुखांतर आमच्या जिविता मुखांतर भायर येवची जिवीत आमी जिवंक जाय हें जिवीत म्हजें जायचें आमकां पळोवन जणांनी पळोवन धांवचें न्ही आतांची कॅरिझमॅटीक टिमाची गोत्ता आमकां जायती कॅरिझमॅटीक टिमाची गेल्लीं आसात हांचे सावासत नाका म्हणून धांवचीं आसात जायतीं जाणां तांची तकली खावन तकली पाड करन तें उतार आसा तें हांगा उतार आसा म्हणून सांगून थंयसर तो मनीस कितें जाता तूं बायबल काणयोन तूं कितेंच सांगी नाका म्हणून न्ही त्या रितीन न्ही बगर तुंती एक बायबल जा तुंती एक जिवंत एक बायबल जा God wants to become a living Bible. God wants you to become moving Bible. बायबल म्हळ्यार उतार सांगचें न्ही उतरां बाय हार्ट करन सांगची न्ही ती हांगा हो अध्याय तो अध्याय हें सकट धर्मशास्त्र्यां प्रकार फारिसेवां बरी आमी जावचें नाका तसलीं उतरां सांगची मनशां जावची नाका आमी तसलो बायबल न्ही बगर खंयचो बायबल म्हळ्यार जेजू क्रिस्त जावन आसच्या त्या जेजू क्रिस्ताचो जीव तो जीव म्हज्या मुखांतर भायर येवचें बरी जायचें द लायफ ऑफ गॉड शूड फ्लो थ्रू युअर लायफ देवाचो जीव म्हज्या मुखांतर भायर येचें तो परजळीत जायचें तवळ मात्र आमच्या जिविताक एक मोल आमच्या जिविताक एक मोल केदां लागता गे म्हज्या ह्या कुडी मुखांतर म्हज्या जिविता मुखांतर जेजू क्रिस्त रिलीज जाताना तवळ म्हज्या जिविताक एक मोल आसा ना जाल्यार खंयचें मोल नातलें बरी आमी आसता आमी चिंता कॅरिझमॅटीक ग्रुपांत सांगाता मेळून आमी ताळयो पेटोवन उतरां काणयोन आनी थंयसर गितां गावन हें केल्यार आमकां मोल मेळटा म्हूण आमी चिंता हें मनशां दितात मोल तें मोल खंयच्याक प्रयोजन ना तातूंत कितेंच प्रयोजन ना बगर भाव भयणीनो आमच्या मुखांतर कोण भायर येचें म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आमच्या मुखांतर भायर येचें जेजू दिसाचें जेजू भितर येता आसतना तो भायर येतास तो भितरच रावना खंयचें एक प्रेग्नंट जाल्ली एक स्त्री डेलिव्हरी जायनासतना तशेंच आसलें कोणाक गोत्ता गे तुमकां भुरगें भायर येतात न्ही गे थोडे फावटी मेल्लें भुरगें भायर येवंक पुरो तें न्ही हांव सांगता जीव आसलें भुरगें भायर येता गे ना गे येताच न्ही गे भितर आसलें भायर येताच न्ही गे तर जेजू क्रिस्त तुज्या भितर आयल्या उपरांत तो भितर रावना बगर तुज्या मुखांतर तो भायर येताच
जेजू क्रिस्त तुझ्या भितर आयल्या उपरांत तू मागीर ये म्हणून आपयचे म्हणून ना. बगर तुझ्या भितर आयल्या उपरांत तो जेजू क्रिस्त कितें करता गोता गे, तुझ्या मुखांत्र तो जियोंक सुरू करता, तुझ्या मुखांत्र तो काम करता. जेजू क्रिस्ता मुखांत्र काम करचें म्हळ्यार देमसार धांवणोचें प्रिचींग करचें न्ही, चिंती नाका त्या रितीन. जायत्या जाणांक सर्गा कुशीक आकर्शण करची एक साधन आमी जाता. जायत्या जाणांक जेजू क्रिस्ता लागीं यू विल अट्रॅक्ट मेनी पीपल टू गॉड, यू विल अट्रॅक्ट मेनी पीपल टू जीसस, यू विल अट्रॅक्ट मेनी पीपल टू हेवन. ताका एक इन्स्ट्रुमेंट आमी जाता, उपकरण आमी जाता, साधन आमी जाता. ही कूड आसा न्ही गे, एक गलीज वास येवचे कूड आसा न्ही गे, सेंट घालीचे न्हायचे नाजाल्यार थंयसर गाणंत वासत येता न्ही गे ह्या कुडी मुखांत्र. मेल्यार सांगचें नाका, दोनूच दीस, एक दीस मुगदून दुसरे दीस येतानाच थंयसर घाण सुरू जाता ह्या कुडींतावन. असल्या ह्या कुडीक, ह्या एका मातयेच्या कुडीक ते सर्गींचे महिमा दवरन, जेजू क्रिस्ताक म्हजे भितर स्विकार करन, थंयसर उखोलन उबारन व्हरचें तें भाग आमकां मेळ्ळ्यार आमच्या कुडींतावन तें एक व्हडलें एक भाग न्ही गी, ताचे किनी दुसरें कितेंय आसा गी आमकां भाग. कितें सकड ह्या कुडींत आमी उखलून जियोना गी, कितल्या सैतानाक आमी उखलून जियोना गे. पियोवणें, व्यभिचार, अनितिकता, द्वेश, राग, मोसोर, पयशांची आशा, तें हें सकड गर्व, अहंकार, तें जायचें हें जायचें, अशें जायचें तशें जायचें, हांव कोण, अशें सकड आमच्या ह्या कुडींतावन हें कुसून वेचात. ह्या कुडी थंय आमी उखलून चल्ल्या म्हाका हें सकड क्लीन करन, सर्गींची ते महिमा म्हजे भितर भरून जियोंक ह्या कुडीक एक चान्स देवान दिला. कृपा नासतना दुसऱ्यांक कितेंच सांगूंक ना. कृपा, इट्स ओन्ली ग्रेस. मोगाच्या भाव भयणीनो, असलें एक भाग ह्या एका उतरां नियाळ करतना आमी जोडून घेवन वचाचें. हें तुमच्या मुखांत्र जायना, हें तुमच्या मुखांत्र बिलकूल साध्य ना. हें कितें सकड सांगिल्लें तें तुमी करीचें म्हणून हांव सांगिना. हें तुमच्या मुखार थंयसर देव करूंक तूं तयार आसाय गी. देव करता, तुजी एक तयाराय पुरो. आमेन, हांव तयार आसा सोम्या म्हणून, हांव तयार आसा सोम्या, हांव हांगा आसा सोम्या म्हणून थंयसर तयार रावल्यार पुरो. उरलें पुरा देव करता. तयार जालें आनी कितें करीचें म्हळ्यार ओगेस बसून देवाची उतरां आयकल्यार पुरो. बसून ही उतरां तुमच्या मोतींत आटयल्यार पुरो. तुमी आयकुनूच रावा. हे चेंजीस आमच्या भितर येचे, आमच्या भितर तावन येता, दिसता. जेजू क्रिस्त आमच्या भितर आयल्यार तुमच्या भितर तो जियेता. तो जेजू क्रिस्त तुज्या भितर जियोवचें जणांक दिसता. देखूनच जेजू क्रिस्त म्हणटा न्ही, मस्त उतरां आसात, जायतीं उतरां आसात, पूण टायम उणो आसल्या वरवीं थंयसर खंय तावन सांगचें गोतू ना. ओके, एक उतार आमी काडया. जुआंवसो वांजेल आमी काडया. जुआंवसो वांजेल नवोसलो चॅप्टर 1 तातूंत आमी पळयल्यार 1 तावनूच आमी पळोवया. 1 तावन वाचया आमी. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो, पळया, शब्द आसलो, शब्द देवासोवें आसलो, शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळ पुर्वीच तो देवासोवें आसलो.
4th वर्स पळया. रचलेले एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलेलो आनी तो जीवस मनशाकुळाचो उजवाड जावंक पावलो. पळया, मनशाकुळाचो उजवाड जावंक पावलो. हांगासर उतार हें सांगता, इन द बिगिनींग वॉज द वर्ड अँड द वर्ड वॉज विथ गॉड अँड द वर्ड वॉज गॉड. शब्द उतार. तुमकां एक सवाल थिंक करा. एक वर्ड म्हणसो एक थिंग ऑर अ पर्सन. थिंगी पर्सन, पर्सन गी थिंगी. उतार म्हणजे हे थिंगी पर्सन गी. एक वस्त गी, एक मनीस गी. मनीस गी चिंतून पळोवया. आसूं दे, थिंक करया आमी. पूण सेकंड वर्साक आमी येत आसतना थंयसर ही आसा. इट दॅट येवच्या जाग्यार थंयसर ही म्हणून आयलां. तो शब्द ही वॉज इन द बिगिनींग विथ गॉड. ही म्हळ्यार कोण? हांगासर वयर कोण? वयर वर्ड. तर उतराक शब्दाक थंयसर तो म्हणटाना थंयसर उतार म्हळ्यार कितें जालें तर पर्सन म्हणून जालें. एक मनीस म्हणून जालें. रेव्हलेशन प्रकटण उगडापण पुस्तकांत 1913 थंयसर सांगून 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 थंयसर सांगता कितें म्हळ्यार जुवोंक जाल्यार उगडापणांत थंयसर देवाचो आत्मो ताका सांगता ही इज कॉल्ड द वर्ड ऑफ गॉड म्हणून सांगता. ताका देवाचें उतार म्हणलें नांव आसलें म्हणून आसा. देवाचें उतार म्हळ्यार कितें जालें? बायबल न्ही. बायबल देवाचें उतार आस. देवाचें उतार फूल बायबल देवाचें उतार न्ही. बगर ती ताच्या की बियॉन्ड दॅट. सूख समजनाकात. हे पवित्र बायबलांत जुवान म्हणटा जेजू क्रिस्तान सांगिल्लीं उतरां थंयसर बरोवन गेल्यार असर्यां बरोवन दवरल्यार थंयसर संवसार पावसो ना म्हूण सांगलां. हें संकट बरयलें देवाच्या उतरांच जावन आसात. देवान सांगिल्लीं उतरांच जावन आसात. ते इतलेंच देव न्ही. यू कॅनॉट लिमीट गॉड विथ द बायबल. ह्या बायबलांत बरयल्लीं उतरां उतार म्हणून आसचें, शब्द म्हणून आसचें हें बायबल न्ही. तें हांव सांगूंक आशेतां. ह्या बायबलांत वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो, शब्द मनीस जालो. तो उतार खंयचे म्हणून तुमी सोदतात? उतार आयकया. आतां उतार आयकया. खंयचे उतार आयकतात? उतार बरा म्हणून सांगतना खंयचे उतार बरतात? कश्ट न्ही गे. कश्ट की सुलभ? तुमीच सांगा. कश्ट जाता की सुलभ जाता? कश्टच. कित्याक म्हळ्यार सकट बायबलांत तावन उत्पत्तींत तावन थंयसर उगडापण मुखांत आसचीं उतरां कोणाचीं उतरां? देवाचींच उतरां. तर खंयचीं बरतात? सकट बरी जे प्रॅक्टिकली सगळ्यांक कितें जाता गी साध्य ना. देखून हांगासर वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो. इन द बिगिनींग वॉज द वर्ड. तें उतार आसलें म्हणून सांगतना इट इज नॉट अ थिंग, इट इज अ पर्सन. त्या उतराचें नांव जावन आसा. देवाच्या उतराचें नांव कितें जावन आसा? तो कोण म्हळ्यार त्या देवाचें उतार म्हणलें सर्गाचें नांव आसलें. देवाचें नांव जावन आसलो. देवाचो पूत जावन मनशाचो पूत जावन जेजू म्हणलें नांव जोडून ह्या संवसारी आयलो. अर्थ जाता तागे? हांगासर सांगून आयिल्ले उतराचो उद्देश ते एक इंट्रोडक्शन मात्र जावन आसूं दे. थंयसर 4th वर्स सांगता इन हिम वॉज लायफ. ताचे थंय जीव आसुल्लो. ताचे थंय जीव आसुल्लो म्हूण आसा. जीव म्हणटा आसतना आमचे भितर असो जीव न्ही.
इटर्नल लाईफ, सासनीक जिवीत, एवरलास्टिंग लाईफ तें जावन आसा. ताचे थंय तो जीव आसलो आनी तो जीव पळया, आनी पळय तो जीव मनशा कडेन असो उसवाड जावंक पावलो. लाईफ वॉज द लायट ऑफ ऑल पीपल. तो जीव मनशा कितें जालो, उसवाड जावंक पावलो. आतां आयकुया, आतां तो जीव कोण, त्या जिवाचो नांव कितें, जिवाचें नांव कितें, देवाचें उतार जावन आसा. देवाच्या उतराचें आनी एक नांव कितें, जेजू क्रिस्त जावन आसा. आतां ह्या देवाचें उतार जेजू क्रिस्त होप ऑफ ग्लोरी, मुखल्या महिमेची निरीक्षा जावन आसच्या, आदार जावन आसच्या. जेजू क्रिस्त एका मनशाच्या भितर येत आसतना, भितर येवचें कशें म्हणून आमी सांगता, पूण भितर येत आसतना रिजल्ट कितें म्हळ्यार ह्या उतरा मुखांतर आमी पळयल्यार कळटा, थंयसर लायफ वॉज द लायट ऑफ ऑल पीपल. तुज्या भितर आसलो तो, भितर थावन येवचो तो उसवाड नेंगी म्हळ्यार तुजे भितर लायफ येत आसतना, जेजू क्रिस्त येत आसतना तुजें जिवीत उसवाड जाता. लायफ लायट जावन कन्वर्ट जाता. लायफ केम इन, लायट केम आउट. आमचें जिवीत कित्याक उसवाड जायना म्हळ्यार लायफ भितर येवना. भितर हें लायफ इन हिम वॉज लायफ म्हणून आसा न्ही, ताचे थंय जीव आसलो म्हणून आसा न्ही. तो येना जाल्यार आमकां जीव ना, जीव ना जाल्यार आमचें उसवाड जायना आमचें जिवीत. आमी उसवाड हेजे बरें आमकां वेलकम करचें पडटा, आर्टिफिशियल उसवाड हाडचें पडटा, चेंज करचें पडटा, बर्न जाता, एक कडेन शिफ्ट जातना आमी चेंज करचें पडटा, नाटक करचें पडटा. लायट आसल्यार बरी, कित्याक म्हळ्यार आमी प्रोड्यूस करचो तो लायट जावन आसा. पूण म्हजे भितर आयिल्लो लायफ आतां प्रोड्यूस जावचो तो लायट आसा न्ही, तें मनशाचें प्रोडक्शन न्ही. तुवें करचें न्ही तें, हांवें करचें न्ही तें. तुवें ताका एक्स्ट्रा रिचार्ज करीचें म्हणून गरज ना, बॅटरी घालीचें म्हणून ना, हाका कितेंच काम ना. बगर तुजे भितर आसचें लायफ वील प्रोड्यूस द लायट. मनशा भितर आसचो तो जीव थंयसर उसवाड जावंक पावता. भितर आयिल्ल्या क्रिस्ता मुखांतर उसवाड आमी जाता. जेजू क्रिस्त सांगता न्ही आमकां कितें आपयता, तुमी ह्या संवसाराचे दिवे म्हणटा. आनी लेट योर लायट शायन बिफोर ऑल पीपल. तूं उसवाड जालाय, तूं उसवाड जालाय. आतां तुज्या मुखांतर तुजो उसवाड, तुज्या भितर उसवाड म्हळ्यार कितें सकड, तुज्या भितर आयिल्लो तो उजवाड, संवसाराचो उजवाड खंय परजळीत जायचे. लोकां मुखार पळया, तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळूं. तुजे भितर आयिल्लो तो जेजू क्रिस्त तुजे भितर, तुज्या जिविता मुखांतर उजवाडीत जायचे. तवळ कितें जाता, तवळ देव तुज्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक थंयसर महिमा जाता. आनी दॅट इज द पर्पज ऑफ योर क्रिएशन. तुका देखूनच रचलां. तुज्या मुखांतर देवाक महिमा जायचे जाल्यार, सर्गींच्या बापाक महिमा जायचे जाल्यार, ते मुखल्या महिमेचो आधार जावन आसा जेजू क्रिस्त तुजे भितर येचे. आनी यू कॅनॉट ब्रिंग ग्लोरी टू फादर, गॉड द फादर, विदाउट हॅविंग जीजस इन यू. नोबडी कॅन. तुमी एक मागणी करियेत, इल्लीशी मागणी करियेत, even without having Jesus in you, you can cast out demons. देमसार दांडव तुवें, अद्भुत करिये तुवें, प्रवादान तुवें सांगयेत. जेजू क्रिस्त कितें आसा जें म्हणून ना. देखून तूं त्या रितीन कर, तुज्या नांवान आमी हें सकड करूं नागी म्हणून सांगता आसतना जेजू क्रिस्त कितें म्हणटा, म्हाका तुमची वळखूच ना म्हणून सांगता जेजू क्रिस्त. देखून देमसार दांवडायतल्यांनी, अद्भुत सांगतल्यांनी, करतल्यांनी, प्रवादन करतल्यांनी, अर्येकल्यांनी जेजू क्रिस्ताक थंयसर घेतला म्हणून तुमी चिंती नाकात. सकड त्यात ग्रुपांत आसात म्हणून चिंचे नाका. त्यात ग्रुपाचे जायते जाण आसात. देखून आमी वंचनाक वळख जावन आसा, वंचनाक वळख जायनाकात. महिमा तांकां येता, देवसार दांवडेल्याक महिमा येता आसा.
अर्ज तेतागी प्रवादन सांगून सांगून ताका महिमा येते तसा सांगलेल्याक महिमा येते तसा जेजू क्रिस्त कितें सांगून आसा लेट युअर लायट शायन बिफोर पीपल बाय सीइंग युअर गुड वर्क ऑल पीपल मे प्रेज अँड ग्लोरिफाय युअर फादर इन हेवन कितें सांगता उतार मॅथ्यू 5:16 थंयसर आमी वाचता तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू म्हणटा तुमचो उजवाड खंय परजळीत जायचे मनशा मुखार परजळीत जाय दी म्हणटा तुमचो उजवाड मनशा मुखार परजळू ते तुमच्यो बऱ्यो कोरण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं दी पळय तुमच्यो बऱ्यो कोरण्यो ते पळोवन दित कोणाक तर महिमा दिचे तांणी सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं दी तुमच्या जिवितांत तुमकां न्ही महिमा तुमकां कोणी थंयसर महिमा दिवची न्ही रॉंग म्हणून हांवें सांगिना पूण हे रिजल्ट हेजे तुमकां थंयसर होगलीक दितात गी ना गी ते लिस्ट बॉदर थिंग पूण तुमच्या मुखांत येवचो ओ उजवाड कितें जायचें म्हळ्यार थंयसर सर्गींच्या बापाक थंयसर महिमा दिवंक जायचे देवाक महिमा दिजे हें साध्य जायचें जाल्यार तुज्या भितर कोण आसा जे भितर क्रिस्तान येजे पयलें क्रिस्तान येजे टेंशन करनाकात हें करीचें म्हणून हांव तुमचे वयर बर्डन घालिना तुमकां जायना म्हणून हांव सांगून आसा म्हाकाय जायना तुमकांय जायना टेंशन करची गरज ना हें मस्त कश्ट न्ही गी कश्ट न्ही हें इम्पॉसिबल जावन आसा इम्पॉसिबल म्हणून काणगेचें तर हें जावचें कशें तुमचें तावन जावचें काम न्ही हें कृपा मात्र जावन आसा कृपा न्ही आसतना दुसरें कितेंच ना आमकां सांगूंक कृपा नासतना दुसरें कितेंच ना आमकां सांगूंक हें आमच्या मुखांतर जायना देखूनच हांवें सांगिल्लें तो भितर तुज्या भितर येवन तो उजवाड भायर येवंक तुजी बॉडी यूज जाता जाल्यार दुसरें कितें चक्कड राजिनाम दिवन देवा तुका अर्गा म्हणून असलें बाग तुका म्हाका मेळना न्ही गी जेवण ना जाल्यार घर ना जाल्यार खंय धांवडायल्यार परवा ना कितेंय मनशांनी केल्यार परवा ना सक्कड गेल्यार परवा ना आय एम सफिशियंट वीथ द ग्रेस गॉड हॅज स्टोर्ड इन मी म्हज्या भितर भरलेल्या त्या कुर्पे पसत कुर्पे तावन हांव संतृप्तेन आसा माय ग्रेस इज मोर सफिशियंट फॉर यू म्हणून सांगिल्लें बरी ताची कृपा मात्र म्हाका पुरो आमकां कितेंच समजना आतां एक रितीन आश्चर्य रितीन आमी पळोवन आसा हांव जावंक पुरो आयकून आसा हांव जावंक पुरो हें कितें एक विशय इन्फॉर्मेशन म्हणून तुमच्या भितर वेतेत आसा तशेंच तें पूण तें कशें साध्य मनशा खातीर एक इंट्रोडक्शन हांव सांगता हांगासर नियाळ करचें तेंच उद्देश जावन आसा येस थँक्यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया थँक्यू लॉर्ड थँक्यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया वय आमी तेंच अर्थ करीचे आमचे वरवीं हें साध्य ना बगर देवा वरवीं मात्र हें साध्य देवाच्या कृपे वरवीं मात्र आमचें तें हें साध्य जाता पळया एक भुरगें जल्माचें जाल्यार सारके रितीन आमी आयकुया एक भुरगें जल्माचें जाल्यार एक स्त्री आनी दादलो सांगाता बसून उलोवनूच रावल्यार थंयसर भुरगें जल्माता गी तशें खंयचें जल्माल्लें आसा गी ना न्ही गी जल्मूंक साध्यच ना इम्पॉसिबल तें जावंकूच जायना साध्यत ना जावन आनी जावंक जायना एक स्त्री आनी पुरुश थंयसर एक जाता आसतना लैंगीक रितीन एक जाता आसतना थंयसर ताच्या प्रतिफळ मुखांतर एक जीव थंयसर त्याच रितीन कुडांनी प्राण आसचो एक जीव भायर येता पूण ह्या संवसाराच्या इतिहासांत खंयसरी आयकनातलें खंयसरी पळयनातलें एक सत घटण जालां बायबलांत आसा काणी न्ही ही ऐतिहासीक घटण तें जावन आसा काणी न्ही बगर
ऐतिहासीक घटन तें जावन आसा. ती काणी ही काणी न्ही, ती काणी न्ही सांगली बगर हिस्टॉरिकल स्टोरी जाल्लें घटन जावन आसा, सत जावन आसा. हें जालां, जारी जालां. देवदूत येता, एंगेजमेंट जाल्ल्या एका आंकवारी स्त्रिये लागीं सर्गींचे राजाचे थंय घूट, थंयसर संदेश, बरी खबर उलयता आसतना त्या उतरा मुखांत्रच थंयसर आंकवार चली, थंयसर गुरवार जाली. ही स्पोक द वर्ड ऑफ गॉड. एंजल गैब्रियल स्पोक द वर्ड टू मेरी. मेरी गॉट प्रेग्नेंट. मोरी गर्भांत गर्भेस्त जाली. ती गर्भ सांभाळली, आंकवार जावन गर्भे सांभाळली. खंय सक्कडी खंय हें जावना, खंयचेंय घटन जावना. मोगाच्या भाव भयणीनो, that is the power of the word of God. That is the power of the gospel. देवाच्या उतराची सकत ती सामन आसा. जेसू क्रिस्ताच्या शुभवार्तेची सकत ती कितें म्हळ्यार इल्लें अर्थ करूया आमी. अर्थ करूंक जाता. अर्थ जावच्या बरी आमी सांगता. शुभवार्ता परगट करच्याचो उद्देश कितें आनी ताचे सकत कसली, ताचे रिजल्ट कितें जावन आसा म्हळ्यार तें उतार तुजे भितर तुका नवें जिवीत तुका दिता, नवो जल्म तुका दिता. तूं जल्माताय. आमी उलोवनच आसता, कितें सांगता, आमी शुभवार्ता सांगून आसता. ही शुभवार्ता सांगून सांगून कितें जाता न्ही म्हळ्यार तुजे भितर एक भुरगें जल्माता. तुजे भितर आत्मीक रितीन आत्मो जावन आसचो, मुखल्या महिमेचो आधार जावन आसलो जेसू क्रिस्त तुजे भितर जल्माता, तुज्या आत्म्यांत जल्माता. तवळ तूं क्रिस्ताचो जाताय, तूं क्रिश्चन जाताय. क्रिश्चन जावचें केदाळा शुभवार्ते मुखांत्र तूं जल्मात आसतना ह्या एका बरयलेल्या उतरांची बोधन जाता आसतना पवित्र पुस्तकांत बरयलेल्या आपोस्तलांनी उसारलेल्या प्रसार केल्ल्या बरयलेल्या ही देवाची उतरां बोधन करता आसतना दी वर्ड ऑफ गॉड विल बॉर्न इन युअर स्पिरीट. दी वर्ड ऑफ गॉड खंयचें? जीसस क्रायस्ट तें जावन आसा. द लायफ तो तुजे भितर जल्माता, तुजे भितर तो जल्माता. ताच्या उपरांतच रिजल्ट कितें? तुजें जिवीत थंय तावन उजवाड प्रारंभ जाता. तुवें खंयचें उजवाड घेवचें म्हणून गरज ना. तुज्या कुडींत ट्यूबलायट काडून वसाचें म्हणून ना, LED लायट घालून तुवें वसाचें म्हणून ना. हांव हें कॅरिझमॅटीक, हांव अभिशेक आसा, म्हजे भितर अभिशेक आसा, म्हजें तें पवित्र आसा, पवित्रत्म आसा, हांव एक प्रवादी आपोस्तल, हांव हें म्हणून ट्यूबलायट घालून तुवें वसाचें म्हणून LED लायट घालून तें हांगा मेळटा न्हय मार्केटींत, तें घालून तुवें वसाचें म्हणून गरज ना. तूं बेश्टें बसून आयकल्यार पुरो. कशें आयकचें म्हळ्यार तुमकां गोत्ता की संद्रे मातसो उजवाड, तुमकां गोत्ता की मून लायट गोत्ता की तुमकां मुनाक लायट आसा की मुनाक लायट ना. थोड्यांक गोत्त ना जावं पुरो. मुनाक लायट ना. मून एक ब्लर जावन आसा. संद्रेम आसा न्ही गे, संद्रेम आमकां गोत्त आसा. मून आमकां गोत्ता रावंड आसता, वायट आमकां दिसता, पळ्या बरी आमकां तो दिसता. ह्या संद्रेमाक खंयची एक लायट ना, ताचो ओन लायट म्हणलो ना, स्वंत लायट ताका ना. उजवाड कोणाचो? उजवाड सुर्याचो. सन हॅज हिज ओन लायट. ताचे कडेन थंयसर उजवाड दिवचो पावर आसा. सुर्याक थंयसर उजवाड उत्पन्न करता आनी त्या सुर्याच्या उजवाड मुखांत्र थंयसर संद्रेमा थंय पडटा आसतना ताचें रिफ्लेक्शन आमकां येवचें. त्या रातीक आमकां उजवाडाचें जाता. त्या उजवाडाक आमी खेळटा. संद्रेमा वयर गेल्यार थंय सोदल्यार ते खंय तावन म्हाका लायट मेळटा म्हणून सोदल्यार खंय ना, खंय ना.
कितें आसा म्हळ्यार शॅडो मात्र आसा, डार्कनेस मात्र आसा ताचे थंय. कितेंच ना थंय, उजवाड ना ताचे थंय. He cannot produce by himself. Now he can give light to this earth. आतां उजवाड दिवया ताका कशें सुर्यातावन. हेंच आमचे थंय जाता भाव भयणीनो. हांवच ह्या संवसाराचो उजवाड म्हणून जेजू क्रिस्तान सांगलें, आय एम द लायट म्हणून सांगलें जेजू क्रिस्तान. आतां तो जेजू क्रिस्त तो उजवाड, उजवाड जीव आसचो उजवाड कोणी एका व्यक्तीच्या भितर येत आसतना हांव मून म्हूण चिंत्या. आमच्या मुखांतर कितें येता? मून लायट येता. मून हाचो लायट न्ही तो, अर्थ येता गे त्या मूनाचो लायट न्ही. तुमी आयल्यार पुरो आमकां एक ब्लेसींग येता. ते तूं आयले वरवीं, तूं गेल्ले वरवीं न्ही तें आयिल्लें ब्लेसींग. थंय सुर्यातावन आयिल्लें तें रिफ्लेक्शन आसा न्ही गी, तो उजवाड तुजे थंय आसले वरवीं तो भुमीक येत आसा. पळया रातीक उजवाडाक थंयसर सूर्य आसता, रातीक थंयसर सलाचे बेन आसतना जियेचे जाल्यार संद्रे मातसो उजवाड जायजेस. आमचें जिवीत संद्रेमा बरी उजवाड दिवचे जाल्यार जायत्या जाणांक बियान काळोखांत निराशेन जिवन आसात, त्या जेजू क्रिस्ताचो उजवाड तुज्या मुखांत्र दुसऱ्यांक पडटा आसतना, तांच्या जिवितान पडटा आसतना तांचे भितर आसचें बे काळोख पयस येता, समाधान तांकां मेळटा. पूण हें सकड जावचें खंय थावन उतरां थावन जावन आसा. शुभ वार्ताची सकती जावन आसा. सी द पावर ऑफ गॉस्पल. हे सकड परगट जातेत ना, एक बेजारीची गजाल जावन आसा. नो वेर दिस गॉस्पल इज बीन प्रीच्ड. बेश्टे काणी सांगून देमसार धांवडोवन शो ऑफ करन कितें सकड करची कामां आसात आमकां ते पुरो मस्तू खुशी दिता. आमी केदाळे उजवाड जायना भाव भयणीनो. जायचे जाल्यार पयलें हें लायफ म्हज्या भितर येचें, तो जीव म्हज्या भितर येचें, भितर म्हाका जीव येचें. वर्ते सांगता देवाच्या उतराक आमच्या भितर एका व्यक्तीक देवाकच प्रोड्यूस करची सकत आसा. देर इज लायफ इन हीज वर्ड. ताच्या उतरांत कितें जावन कितें आसा? जीव आसा. जीव म्हळ्यार हीज वर्ड कॅन क्रिएट लायफ. गॉड्स वर्ड कॅन क्रिएट लायफ. तुज्या मनशाच्या काळजांत शुभ वार्ता थंयसर परगट जाता आसतना, थंयसर ओमता आसतना थंय प्रोड्यूस जावचें कितें म्हळ्यार जीव थंयसर प्रोड्यूस जाता. द लायफ म्हणून आमी आयकलां, द वर्ड ऑफ गॉड आमचे भितर जल्माता. जेजू क्रिस्त म्हजे थंय जल्माता. देखूनच हें गॉस्पल, दीस गॉस्पल ब्रिंग्स ग्रेट जॉय टू ऑल पीपल. आमच्या भितर तें जाता. देखून हांवें कितें करीचें म्हळ्यार कितें करीचें म्हळ्यार बोधन करतल्यांनी कितें करीचें म्हणना, बसून आसतल्यांनी कितें करीचें म्हूण गरज ना. बोधन करतल्यांनी समा बोधन केल्यार पुरो, आयकतल्यांनी सारके रितीन आयकल्यार पुरो. थंय जाता व्हडलें एक अद्भुत. कितें अद्भुत म्हळ्यार जेजू क्रिस्त जल्माता. कितें जाता म्हळ्यार जेजू क्रिस्त जल्माता. जेजू क्रिस्ताक कोणाक जल्मोंक जायना, पूण जेजू क्रिस्त जल्माता. गॉस्पल हॅज लायफ इन इट सेल्फ. आमी कांय एक बोमारन कितें करीचें म्हणून गरज ना. थोडे फावटी आमी बोमारता. गॉस्पला भितरच थंयसर लायफ आसा. गॉस्पलाक एक्स्ट्रा पावर दिवचें म्हणून ना. समटायम्स we try to give the power to gospel. You not need to give the power. You speak. तूं केदाळ उलयताय. In that speaking itself there is power. You are not speaking your word, you are speaking his words. You speak his word. It brings life. कष्ट की सुलभ. तुम्ही कितें सकड काणयो सांगूंक कश्ट हांगासर बरयल्लें तें करन उखोलन सांगूंक सुलभ गी कश्ट. मागीर कित्याक करना तुमी? भितर लायफ येता आसतना
आमच्या तोंडांत ती वर्ड ऑफ लायफ येता. When bread of life comes inside, word of life comes outside of your mouth. If there is no bread of life inside, there is no word of life through your mouth. Receive that bread of life, that Jesus Christ himself. कशें हें जावचें, एक उतार आमी पळोवया कशें जालें म्हणचें म्हणून. मागीर मुगदी आमी 1 Peter पेद्रू बरयलें पयलें पत्र चॅप्टर 1:23. कश्ट जाते तागी सुलभ जाते तसागे. एन्जॉयिंग ओवर द वर्ड ऑफ गॉड गी. ओके. कारण सस्नाक जियेतल्या आनी बाळटल्या देवाच्या उतरां मरिफात घेतिल्ली तुमकां पुनर्जन्म लाभला. सस्नाक जियेतल्या आनी बाळटल्या देवाच्या उतरां मरिफात तुमकां पुनर्जन्म लाभला. कशें आमकां मेळ्ळो हो जल्म? सस्नाक जियेतल्या आनी बाळटल्या. यू हॅव बीन बॉर्न ऑफ नॉट पेरिशेबल imperishable seed and enduring the word of God. पळया हो जल्म विनाशी मनशातावन न्ही लाभला आमकां, बगर अविनाशी देवातावन तुमकां मेळ्ळा. विनाशी मनशातावन न्ही, बगर अविनाशी देवातावन आमकां मेळ्ळा. देवाच्या उतरातावन आमकां मेळ्ळा. थंयसर सस्नाक जियेतल्या आनी बाळटल्या देवाच्या उतरां मरिफात आमकां मेळ्ळा. देवाचें दैवीक अवतार म्हळ्यार कितें तें जावन आसा? शुभ वार्ता ती जावन आसा, बरी खबर ती जावन आसा. शुभ वार्ते मुखांत्र, शुभ वार्ता मुखांत्र मात्र. शुभ वार्ता आयकल्यार कितें लाभ आमकां? लाभ कितें म्हळ्यार मुख्याच्या म्हयनेचो आदार जावन आसो जेजू क्रिस्त तुजे भितर जल्मता, तोच लाभ जावन आसा. तुजे भितर देव जल्मता, जेजू क्रिस्त जल्मता. जेजू तुजे थंय जल्मता आसतना नीज जावन जेजू क्रिस्त शुभ वार्ते मुखांत्र जल्मता आसतना तुजे भितर तूं कितें जाताय? तूं कितें जाताय गोतागे? तूं थंयसर रिपेंट जाताय, तूं शरण जाताय, समर्पण दिताय. तुम्ही समर्पण दिया, तुम्ही सरेंडर जाया म्हणून. तुम्ही सरेंडर करना जाल्यार थंयसर तूं देव सोडिना. सरेंडर जाया म्हणून सांगतात न्ही गी रिट्रीटांत. ती कितें सकड कश्ट काण कितें गी सांगतात, करतात सकड रितीन थंयसर समर्पण करूंक पळयतात. पूण तुजे भितर जेजू क्रिस्त येताना ताच्या उपरांत आनी मुखार हांव जियेना, बगर तूं म्हजें थंय काम कर. तुका कितें जाय करूंक म्हजें थंय कर, म्हजें कितेंच ना. कितें आसा? कितें आसा गी करूंक? कितेंच ना. पाऊल सांगता न्ही गी. ओके. मस्तू सांगता, मस्तू विशयी पाऊल सांगता, कितेंच ना आमकां सांगू. पळया एका रितीन तुमी आयस्क्रीम डब्बी पळयलां गी, आयस्क्रीमाचो कप पळयलां गी. ताचे भितर तें आयस्क्रीम कितले डब्बी थंयसर डब्बो कितलेय डिजायन केल्यार, कितले गट आसल्यार, कितले डिजायन आसल्यार, ताचे भितर जर तर आयस्क्रीम आसून आयस्क्रीम आल्यार मात्र प्रिजर्व करन थंयसर आयस्क्रीम शॉपांत थंय दवरतात आनी तें कितले दीस जाल्यार ते दवरतात. ओके. तशेंच कोणें येवन थंयसर मोल दिवन ते मोलाक घेतात. तशेंच एक खाली डब्बो आसल्यार, खाली डब्बो आसून जर तर खाली डब्बी कोणी थंयसर डब्बो खाण घेतात गी. कितले कलरफूल डब्बो जाल्यार ते कोणी मोलाक घेतात गी. ना. कित्याक? भितर आयस्क्रीम ना. तेंत मोल दिवन थंयसर मोलाक घेतलें आयस्क्रीम खावन थंयसर डब्बो खंय घालतात? थंयसर आसचें ते खंय घालतात? थंयसर डस्टबिनां घालतात. आयस्क्रीम खाली जाल्या उपरांत डब्बो वेस्ट जावन आसा, ताका मोल ना, ते उडयतात. आयस्क्रीम कोण? आयस्क्रीम तो जेजू क्रिस्त जावन आसा. आयस्क्रीम कितें जावन आसा? तुजे भितर आसो आयस्क्रीम कोण म्हळ्यार जेजू क्रिस्त जावन आसा, जिजस क्रायस्ट जावन आसा. तातूंत एक गूड न्यूज कितें म्हळ्यार ह्या आयस्क्रिमाक एक्सपायरी डेट ना. जालें गी. देखून डब्बी थंयसर डब्बो उडोवंक थंयसर
जायना कित्याक म्हळ्यार डब्बो अखेरी पर्यंत उरता पळया. ह्या संवसाराच्या खंयच्या आयस्क्रीम पार्लराक गेल्यार तांकां थंयसर एक्सपायरी डेट आसा, खावचें उडोवचें तितल्यांत. पूण जेजू क्रिस्त जावन असो आयस्क्रीम डब्बो जावन आसच्या म्हजे भितर जर तर परमनंट हें थंयसर आसल्यार परमनंट हो डब्बो मस्त मोलादीक जाता. डब्याक थंयसर डब्याचें मोल, डब्याक मोलूच ना, पूण डब्याच्या भितर जेजू क्रिस्त आयल्यार जीसस क्रायस्ट इज माय सफिशियन्सी. तो जेजू क्रिस्त आयल्यार मात्र आमकां मोल. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सगळ्यांनी ही एक उतरां आयकून येतना खंडीत तें आयस्क्रीम हांवें बोरें वचाचें. थोडीं थंयसर आयस्क्रीम खावन आमी वेता तें बरेंत, पूण ते एक संतोश जाता आमकां, तो संतोश मुक्त जाता. आयस्क्रीम केल्या उपरांत तो जॉय गेलो आमच्या मुखांत. पूण आमी ह्या आयस्क्रीम जावन आसच्या जेजू क्रिस्ताक बोरें मुखार वचाचें. आमेन.